ना ना 5 मिनटां त्यांनी 10 मिनटाचो इतिहास दिला ताका 2 मिनटां हांव सांगता न्ही इंडियन हेल्थ सेंटरचे फुडें वचून आमी काम करता म्हणून हांवें तुजे हॉस्पिटलांत एक मिनिट मातसो तूं जेन्ना लिडर ऑपोजिशनाक तुमी दोगूय म्हणटा तो फुडले फावट आमी येवन करतले म्हणून अरे आमी इतले बेगीन वचपाचें ना मातसो राव मातसो 2 मिनटां फुडल्या फावट बी एम येता सरकार घडयता हांगाच नाल्यार तुमी येतले सरकार घडोवपाक ते आनी चिंता करूं नाका एक मातसो राव अरे एक मिनिट हांव उलयतां लिडर ऑपोजिशनाक सांगपाक जाय दुसरो सप्लिमेंटरी जाता राव मातसो उलयता अरे हां तू कितें गुणायता हांव गुणायता अरे उत्तर दिवंक ना बसो कित्याक तूं बस मातसो एका पयलीं क्लॅरिफाय दिता हे जे लूज स्टेटमेंट जेन्ना करता आमी सब्जेक्टार उलोवंक जाय तुम्ही जेन्ना राजकारण मातशें भितर घुवन राजकारणाचेर आमी येवन केल्यार अरे आमी येवन केल्यार तुमी येतले न्हू रे सरकार घडोवपाक तुमी आनी खंय रावता एक सायडीक तुमी केन्ना चिंतला तुमी अर्दे हांगा तुमचेच